नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आरजी म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षांत सध्या ज्या तरेचो संघर्श सुरू जाला तो संघर्श नेमको खंय पावतलो, ताची परिणती खंय आसतली, कशांत जातली, कित्यान जातली, हाचे वयल्यान सध्या राज्यभरात खूब चर्चा सुरू आसा. आनी खास करून जे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे लागीं आसा, जे तांचे सपोर्टर आसा, जे कार्यकर्ते आसा आनी त्या विचारसरणीचे आसा, तांकां सगळ्यांकच ह्या विशया वयल्यान सध्या चिंता जाल्या. आनी प्रत्येकाक दिसता की आरजी हो एक संद उरपाक जाय, एकठांय उरपाक जाय. खुबशे जाणांच्यो प्रतिक्रिया आमकां मेळटा. आमी जे एपिसोड करता तांकांय प्रतिक्रिया ह्यो अशाच स्वरुपाच्यो आयिल्ल्यो आसा की आरजी फुटूंक जायना आनी जे मतभेद आसा ते खंय तरी हे सुटपाक जाय आनी ते थांबपाक जाय. पण आमी ओवरऑल ह्या सगळ्या गजालींचो जेन्ना एक शोध घेवपाचो यत्न केलो किंवा समजून हो विशय घेवपाचो आमी यत्न केलो, तेन्ना एक गजाल आमच्या लक्षांत आयल्या आनी ती म्हणल्यार सद्या गजाली ह्यो थोड्योश्यो हाता भायर वचपाक लागल्या इन सेन्स जे मनोजाक मानपी लोक आसा आरजीत, ते सगळे ऑर्गनायजेशनल लेवलाचेर पार्टी म्हणजे तांची जे संघटना आसा त्या लेवलाचेर खुबशे जाण ताचे बरोबर आसा, चडशे जाण आसा, मेजॉरिटी आसा. आनी लेजिस्लेचर पार्टीचे जे कांय म्हणजे स्वता एक विरेश बोरकार आसा जो एकमेव MLA आसा, पण एक दोन झेडपी हे विरेशाक मानपी आसा, ते सगळे धरून जर लेजिस्लेचर पार्टी म्हणून जर विचार केलो जाल्यार आनी एसंब्लीत काम करपी लोक किंवा एज ए झेडपी म्हणून किंवा एक पंच म्हणून किंवा सरपंच म्हणून असे जे कांय जे सदस्य आसा राज्यभरात, ते सगळे सुद्दां धरले. तातूंतले सुद्दां मनोज परबाक मानपी खुबशे जाण आसा आनी विरेशाकय मानपी हे कांय जाण आसा. संघर्श हो खंयच्यान सुरू जालो अशें आमी थोडोसो शोध बोध घेवपाचो यत्न केलो तेन्ना एक गजाल लक्षांत आयली की एसंब्ली जेन्ना सुरू आशिल्ली आनी जेन्ना प्रश्न उपस्थित जाताले, उपरांत जें आंदोलन जालें शिरदोनचे 39A वयल्यान विरेश बोरकार उपोशणान बसलो आनी उपोशणाच्या काळांत ज्यो कांय घडामोडी घडल्यो, ज्या तरेन आंदोलन फुडें वचपाक लागलें, ज्या तरेन आंदोलनाचे एक कार्यक्रम एक जो निश्चित जाल्लो आनी ज्या तरेन कार्यक्रम वतालो ताचे वयल्यान थोडोसो संघर्श सुरू जाल्लो. उपरांत ज्या तरेन हें आंदोलन फाटीं घेतलें, अकस्मात फाटीं घेतलें, रातचे फाटीं घेतलें, ह्या आंदोलनाक खुबश्या लोकांनी पाठिंबो दिल्लो. तातूंत एक्रॉस पार्टी लायन, एक्रॉस सामाजीक कार्यकर्ते आनी अशे सगळेच ह्या सगळ्या आंदोलनाच्या फाटल्यान आशिल्ले. पर्यावरणवादी जे पर्यावरण सपोर्टर कार्यकर्ते तेवूय आशिल्ले. पूण आंदोलन जेन्ना फाटीं घेतलें तेन्ना एकाच मुद्द्या वयल्यान तें आंदोलन फाटीं घेतलें आनी तें आंदोलन आशिल्लें शिरदोनच्या ज्या कडेन एक प्रोजेक्ट येतालो 39Aचो वापर करून, तो सरकारान सांगलें आमी रद्द करता. आनी तितल्याचेर विरेश बोरकाराचें समाधान जालें, जें पार्टींतल्या खुबश्या जाणांक आवडूं ना. आनी हें आंदोलन जेन्ना तडकाफडकी जेन्ना ते फाटीं घेतलें तेन्ना दुसरे दिसा म्हणजे जे सपोर्ट करताले तांकां कितें करप तें कळना जालें. ते हे सगळे हातूंत कन्फ्यूज जाले आनी हें कितें चल्लां असो एक प्रश्न तातूंतल्यान उपस्थित जालो. तर ते टायमार आरजीत एक खंय तरी एक खळबळ आशिल्ली, एक खंय तरी एक डिस्टर्बन्स आशिल्लो, हें नेमकें कितें चल्लां. आनी तातूंतल्यान मनोज परब हो अस्वस्थ आशिल्लो बरोचसो. विरेश बोरकाराक तो खूश आशिल्लो कारण तांणी ज्या कारणां खातीर आंदोलन केल्लें तें यशस्वी जाल्लें. पूण पार्टींतल्या खुबश्या जाणांचें जें मत आशिल्लें किंवा जे सामाजीक कार्यकर्ते आशिल्ले तांचें जें मत आशिल्लें, तांचें म्हणणें आशिल्लें की ह्याच निमतान आमी 39A वयल्यान सरकाराची कोंडी करुया. कारण 39A हें पुराय गोंयांत लागू आसा, तें शिरदोना पुरतें मर्यादीत ना आनी जो पाठिंबो दिल्लो ते पुराय गोंयकारांनी दिल्लो. सो अशा परिस्थितीन जेन्ना आंदोलन विरेश बोरकारान फाटीं घेतलें, कदाचित ताणें ह्या संदर्भात चर्चाय केली आसत, पूण रातचे लेट ते अकस्मात जेन्ना फाटीं घेतले तेन्ना कांय मुद्देच उरले ना आनी कांय इश्यू उरलो ना आनी 39A थंयच उरले.
आजय लोक 39A वयल्यान राज्यभरांत संघर्श करता. कारापूर सरवण हें ताचें आतां ताजें उदाहरण. सरकारान ह्या 39A वयल्या ज्या तरेन ती लँड कन्वर्ट करपाक परमिशन दिलें आनी सद्या ज्या तरेन त्या कन्वर्शनाक आनी त्या सगळ्या प्रोजेक्टाक सरवणकार किंवा कारापूरकार ज्या तरेन विरोध करता, ताचे सगळ्याचें एक रिजन जें आसा तें 39A आसा, जाका लागून विरेश बोरकारूय आंदोलन करतालो आनी ताणें तें फाटीं घेतलें. खंयचें आंदोलन जेन्ना सुरू जाता तेन्ना तें अशें ठिणगी कशें सुरू जाता आनी जेन्ना तें फुडें वता ताचो वणवो जाता. आतां वणवो जेन्ना जाता तेन्ना सादारण बेश्टें इल्लेशें उदक मारून वणवो केन्ना थांबना. तो वणवो पेटत उरता. विरेशान आंदोलन फाटीं घेवन एका पर्टिक्युलर प्रोजेक्टा पुरतूच थंय उजो पालोवपाचो यत्न केलो. वणवो आयज तो सगळो राज्यभरांत पावला. हें सगळ्यांनी आतां मान्य करपाक जाय. संघर्श हांगाच तसो सुरू जाल्लो. ते उपरांत विरेश बोरकार भायर गेलो, फॉरेनाक वचून आयलो. थंय ज्यो सगळ्यो गाठी बिटी आनी बाकीचें सगळें कितें जालें अशें सांगता की तेंय एक रिजन आशिल्लें. ताचें नेमकें रिजन कितें हें अजुनूय भायर येवना. पूण थंय तो थोडोसो एक मनभेद थंय जाल्लो अशें खुबशे जाण सांगता. आनी ग्रावंड लेवलाचेर जें सिच्युएशन आसा थंय मनोज परब हो आपल्या सगळ्या ताजे जे सहकारी आसा तांकां घेवन पार्टी कशी स्ट्रॉंग जावपाक जाय ताजेर सगळें हें चालू आसा. दुसरे वाटेन विरेश बोरकार एसम्बलीचे आपले सगळे करतालो किंवा ताणें केला. तातूंत एसम्बली ही रद्द जाली. तातूंतल्यान खुबशे इशू जे फुडें येतले आशिल्ले इवन 39A बीन सुद्दां ते सगळे गडबडीन येवपाक शकले ना. ताका त्या गजाली वयल्यानूय तांचें हें आशिल्लें, म्हणणें आशिल्लें की आनी थोडीशी आक्रमकता तेन्ना जाय आशिल्ली गव्हर्मेंटाचेर, आनी थोडोसो दबाव येवपाक जाय आशिल्लो. पूण तो दबाव आयलो ना. काँग्रेसीनूय एक बेश्टे थंयच्या थंयच थोडेशे नाराजी व्यक्त करपा पली कडेन किंवा थंय वॉकआवट करपा पली कडेन काँग्रेसीनूय कांय केलें ना. खरें म्हळ्यार एक रस्त्यार खंय तरी एक मोठें प्रदर्शन जावपाक जाय आशिल्लें, तें जालें ना. आनी ह्या सगळ्याच्या हातूंतल्यान आरची एक रिजनल पार्टी म्हणून ताजें ज्या तरेन काम चल्लां सगळे कडेन, त्या सगळ्या कामाचेर किंवा त्या सगळ्या एक जें परसेप्शन आसा जे तरणाट्यां मदीं RJP ज्या तरेन पॉप्युलर आसा तें अकस्मात सगळें एका धक्क्यानच थांबल्या सारकें जालें. फुडें कितें असो प्रश्न तातूंतल्यान निर्माण जालो. कारण शिरदोनाच्या आंदोलनांतल्यान RJPक एक मोठी संदी मेळिल्ली आनी त्या आंदोलनाचो वणवो तांच्यान राज्यभरांत तो करप पसरवप शक्य आशिल्लो. पूण हें आंदोलन तडकाफडकी फाटीं घेतिल्ल्या कारणान खंय तरी एक मोठी संदी पासून RJP वंचीत जालो. ही गजाल सगळ्यांच्याच लक्षांत उपरांत आयली. पण टायम गेल्लो, वेळ गेल्लो. तातूंत खंय तरी पार्टींत पयलींच्यानच खंयची पार्टी पॉलिटिकल पार्टी म्हणलें काय संघर्श हो येताच. संघर्श एकामेकाचे मतभेद हे निर्माण जाताच. ह्या पासून कोणूच सुटूना किंवा कोणूच मुक्त ना. RJPतूय तशें एकामेका कडेन पळयता आसतना थोडेशे एक अनइजी जावपाचे कांय प्रसंग काही व्यक्ती आसाच. पण जेन्ना तांची नाराजी किंवा तांचें एक वर्तन हें हाच्या पलीकडे लिमिटाच्या पलीकडे वता तेन्ना खंय तरी पार्टी किंवा हें ऑर्गनायजेशन हें डिस्टर्ब जावपाक स्टार्ट जाता. आनी तेन्ना जर कांय कारवाय जाली ना किंवा ठोस एक्शन जाली ना जाल्यार मागीर तो सगळो प्रॉब्लेम जाता. मनोज हो अध्यक्ष नाका, मनोजाच्या जाग्यार कोण तरी दुसरो अध्यक्ष हाडुया अशें मानपी एक विरोधी गट आमी म्हणटा तो RJPन आसा. तांकां मनोज नाका कारण तांच्या कांय जाणांचे एंटी पार्टी एक्टिविटीजची कारवाई जाल्ली आसा. ते लोक नाराज आसा, थोडेशे कडेक पडल्या. तांची एक मिटींग ही कांय दिसां पयलीं मडगांव जाल्ली, तें रिपोर्टींग आसा, ताची ही बातमी छापून आयल्या. मिटींग जाल्ली आनी तांचो एक डिमांड जो आशिल्लो तांणी जो ठराव घेतलो किंवा थंयचें ठरयलें तातूंत मनोज परबाक त्या पदा वयल्यान काडप, एक तर सारको जे लोकशाही पद्दतीन काडप किंवा कोर्टान वचप आनी थंयच्यान ताका काडप अशें एक ठाम एक मत आनी एक मत हें थंय जाल्लें ते मिटिंगेंत. पण हें करप कशें? ऑर्गनायजेशन
हें तशें एका रातीन उबें जायना. ऑर्गनायजेशन उबें करपाक एक संघटना उबी करतलो जायत जाल्यार ताका वर्सांची तपश्चर्या आसता, ताका घाम गळोवचो पडटा, ताका खूब कश्ट उपसचे पडटा आनी ते उपशिल्ल्या कारणानच RGP आयज गोंयभरांत खंय तरी उबी आसा. तरणाट्यां मदीं ती आसा. ताचे सदस्य चडशे एक्टीव मेंबर हे चडशे सदस्य आसा. पदाधिकारी हे सगळे यंग आसा, विचारी आसा, कश्टकरी आसा, कश्ट करपी आसा, अशे सगळे आसा. ताका लागून मनोज परब ज्या संघटनेचें नेतृत्व करता तें नेतृत्व ताजे कडेन एका रातीन किंवा एका दिसान येवना. ताची स्वताची कांय विश्वासातले लोक आसा, कार्यकर्त्यांची ताच्या फाटल्यान फळय आसा. गोंयभरांत ताका मानपी कितलेशेच तरणाटे आसा. तातूंतल्यान पार्टी ही घडत गेल्या आनी पार्टी उबी आसा. मनोज परबाक जर काडटलो जाल्यार तो काडप कसो हो मोठो प्रश्न हो तांकां जे तांचेर रागार आसा किंवा तांकां जे विरोध करता तांच्या मनांत आसा आनी ताचें उत्तर तांकां मेळना. हो तांची खरी समस्या आसा. कारण आमदार आसूं किंवा इवन मंत्री आसूं, मुख्यमंत्री आसूं, पार्टीचो अध्यक्ष तांचे परसय वयर आसता. प्रोटोकॉल वायज दामू नायक हो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या परसय वयल्या पदाचेर आसा. कारण संघटना ताजे कडेन आसा. संघटना तो चलयता. ताका लागून मुख्यमंत्री हो ताच्या सकयल येता, मंत्री ताच्या सकयल येता आनी आमदार ताच्या सकयल येता. फाल्यां विरेश बोरकार हो समजा ताका ताचेर कारवाय करपाची जाली जाल्यार ती कारवाय करपाचो अधिकार हो अध्यक्षा कडेन आसता किंवा जी कार्यकारिणी आसा तिचे कडेन तो अधिकार आसता. आनी आमच्या म्हायती प्रमाणे किंवा आमच्या म्हणण्या प्रमाणे म्हणजे आमचे जे मानप आसा त्या प्रमाणे विरेश बोरकाराक एक नोटीसय सर्व जाल्या किंवा जावपाच्या वाटेर आसा की एंटी पार्टी एक्टिविटीज करपी लोकां बरोबर तूं कित्याक आसा किंवा तांचे बरोबर तूं कित्याक दिसता असो प्रश्न करपी ही नोटीस आसा किंवा आसतली असो एक सादारण अंदाज आसा. आनी आमच्या काना मेरेन ह्यो गजाली पावल्या. कदाचित ह्यो गजाली वाडत गेल्यो आनी संघर्श जर उफाळून आयलो विरेश बोरकार वर्सीस मनोज परब जाल्यार विरेश बोरकाराक प्रसंगी ही ताची आमदारकी सुद्दां पक्षांतली ती अडचणीत येवपाक शकता, धोक्यान येवपाक शकता. पार्टी एंटी पार्टी एक्टिविटीसाच्या कारणां वयल्यान ताका पार्टींतल्यान निश्कासीत किंवा निलंबीत करपाक शकता अशी शक्यता आसा. आतां तें जातलें काय जावचें ना आमी नकळो, पूण परिस्थिती सद्या जवळपास तशी आसा. कारण ज्या तरेन मनोज परब काल रिएक्ट जाला आपल्या सगळ्या फेसबूक हातूंतल्यान जे पोस्ट ताणें केल्ले की आक्रमक अशे तरेचे पोस्ट आसा. आनी अजय खोलकार हो जो ताच्या अगदी जवळचो आसा, अगदी लागचो आसा किंवा विश्वेश नायक हो जो ताचो लागचो सहकारी आसा, हे सगळे ह्या विशया वयल्यान ठाम आसा. आनी पक्ष हो पक्षा सारको चलपाक जाय. बाकीचे जे जे हातून आसा, आमदार म्हणून आसा किंवा झडपी म्हणून आसा किंवा पंच सरपंच आसा, हे आसाच, पूण ऑर्गनायजेशन हें सुप्रीम हें तांणी निश्चित केल्लें आसा. अजय खोलकार हो ओकल आसा. सद्याच्या परिस्थितींत जर आर्जींत एक कन्सिस्टंट आपली मतां मांडपी जर शांतपणान जर कोण आसा जाल्यार तो अजय खोलकार आसा. आनी अजय खोलकार हो मनोज परबाक मानप्या पैकी आसा. तो पक्षांत पयल्या पोजिशनाचेर आसा, दुसऱ्या किंवा तिसऱ्या पोजिशनाचेर अजय खोलकार आसा. आनी विश्वेशी हो पयल्या पोजिशनाचेर आसा. बाकीचे कांय म्हत्वाचे पोजिशनाचेर मनोज परबाचे विश्वासांतले लोक आसा. सो अशा परिस्थितीन फाल्यां जर फूट पडली जाल्यार मनोज परबाक हालोवप तशें विरेश बोरकाराक शक्य ना. तें कठीण आसा खूब. तातूंतल्यान पार्टी स्प्लीट सुद्दां जर जाली जाल्यार ती लिमिटेड अर्थान स्प्लीट जातली. कारण आमदारकी जर निलंबीत ताका पार्टींतल्यान निश्कासीत केलो जाल्यार तो अपक्ष आमदार म्हणून उरतलो. आमदार विधानसभेन ताका फक्त 6 म्हयने उरल्या. 6 ते 8 म्हयने चड जाल्यार एक एसंब्ली आतां फुडें जातली इलेक्शन जाय मेरेन. आनी उपरांत जी जातली ती एक बेठीच एक एका दिसाची किंवा 2 दिसाची ते कॉन्स्टिट्युशनल हें करपा खातीर पूर्ण करपा खातीर जी सक्ती आसा ती पूर्ण करपा खातीर जातली.
पूण तशी आतां एसंब्लीक हें कांय उरूना. रस्त्या वयलीं आंदोलनां आतां प्रखर आनी तीव्र जाता आसतना पळोवपाक मेळटलीं. बजेट हें जालें ना, आतां तेजी चर्चा जातली. ते आवाजी मतदानान ते दिसा तें संमत जालां. तेजी चर्चा आतां पावसाळी अधिवेशनांत करची पडटली. पूण त्या चर्चेच्या वेळार हे विशय खंयचे कितें येतले हें कोणाक सद्या तरी कांयच निश्चित ना, स्पश्ट ना. पूण रस्त्या वयलीं आंदोलनां तेचे पडसाद हे एसंब्लींत हे जे आतां पावसाळी अधिवेशन आसा तातूंत निश्चितपणान दिसतले. आनी तातूंत RGP आसूं किंवा बाकीचे पक्ष आसूं हे बाजी मारून वतले अशें दिसता. कारण सरकाराची जी बाजू आसा ती सद्या लगडी पडल्या. सरकारान कितलीय पत्रकबाजी केली किंवा घोशणाबाजयो केल्यो किंवा जायरातबाजी केली तरी सरकार हें खुबश्या विशयांचेर सद्या वीक जालां. पब्लीक परसेप्शन जें आसा, लोकांचो एक दृश्टीकोन आसा, लोकांची सरकारा बद्दलची मतां आसा ती सारकी ना. राज्यांत कितेंच सारकें चलना. सरकारी योजनांचें नांवां घेवन घेवन मुख्यमंत्री वेगवेगळ्यो घोशणा करत आसा. त्या घोशणांक तसो कांय अर्थ ना. लोकूय फाल्यां जाय जाल्यार ते चमयतले आनी तशे सभा घेतले, ते मेळावे घेतले आनी त्या योजनांचो उदूय जातलो. पूण लोकां मेरेन त्यो योजना पावता काय कितें? बेकारी सोंपल्या काय कितें? गरिबी कमी जाल्या काय कितें? म्हारगायेचेर कितें परिणाम जाला काय कितें? पेट्रोलाचे दर कमी जाले काय कितें? अशे कितलेशेच जमनीचें कन्वर्शन हो तर सद्या ऐरडी वयलो प्रश्न आसा. लँड कन्वर्शना वयल्यान लोक अस्वस्थ आसा. गोंय विकपाच्या सगळे जे प्रकार चल्ल्या ताका सरकारी पाठिंबो आसा. गोंय विकपाचो प्रकार जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना तो लँड कन्वर्शन 39A च्या अंडर जमनी कन्वर्ट जावन ह्यो खुबशे बिल्डर लॉबीचे आनी बाकीच्या कल्याणां सद्या सुरू आसा. जे सामाजीक कार्यकर्ते आसा तांचो थेट आरोप आसा की तांकां सरकाराचो पाठिंबो आसा, सरकार गोंय विकपाक उठला अशें ते सदांच म्हणटा. ते पब्लिकली म्हणटा, ताणें म्हणलां. सो अशे तरेन हें सगळें सुरू आसा. हें सगळें सुरू आसतना RGP सद्या जें कितें चल्लां तें फुडल्या 1-2 म्हयन्यांत म्हज्या कोतान आनी जर हो जो सद्याचो संघर्श आसा तो येवपी एक फुडल्या 7-8 दिसांक सगळें पिक्चर क्लियर जातलें. जर उगड संघर्श जावपाचो आसा तोय जातलो. तातूंतल्यान डिसिजनां जर कितें जावपाचीं आसा तिवूय जातलीं आनी ओवरऑल पिक्चर क्लियर जातलें. पार्टीक फुडल्या इलेक्शनाचेर एक ग्रावंड ओपन मेळटलो. तातूंत कितें व्हडलो फरक पडटलो अशें दिसना. 1-2 मनशां खातीर पार्टी ही कमी जायना किंवा ती सायडीक पडना. ऑर्गनायजेशन जेन्ना हातान आसता तेन्ना तसो कांय भिवपाची हें नासता. सो आमदार विरुद्ध संघटना अशे जर हो संघर्श ह्या लेवलान जर जालो जाल्यार सादारणपणान ताचो फटको मनोज परबा परस विरेश बोरकाराक चड वचपाक शकता. ही आतां काळ्या दगडा वयली रेग आसा. ते सगळ्यांनी समजून घेवपाक जाय. ती विरेशांनी समजून घेवपाक जाय, ती मनोजांनी समजून घेवपाक जाय. आनी जर कितें शक्य आसा जाल्यार तांणी अजुनूय एक समेट घडोवपाक जाय. कोणा तरी जाणकार किंवा जे कोण जाका ते मानता तांकां फुडें घालून हे सगळ्या विशयाचेर चर्चा जावन चर्चेंतल्यान हे प्रश्न सुटपाक जाय अशें आमकां मना पासून दिसता. इश्टानो, आमी जें कितें सांगपाक जाय आशिल्लें तें सांगपाचो यत्न केला. थोडेशे परखडपणान आमी मांडपाचो यत्न केला. कालचोय आमी जो व्हिडियो केल्लो, एपिसोड केल्लो तातूंत आमी कांय गजाली स्पश्टपणान सांगिल्ल्यो. कारण आमकांय दिसता की रिजनल पार्टी म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही ज्या तरेन वयर येताली तर खुबशे लोकांचे प्रश्नूय फुडें येताले ते येवपाक जाय हें आमचें मत आसा. आमी हांगा थारता. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.